काणकोण टू तळपण हो 4 लेन रोड आनी ह्या ब्रिजार व्हडलो फोंड पडला म्हण आमी न्यूज केलो. जो जॉयंट आहा ती जॉयंट ओपन जाला आनी हातून पडून कोणी मरूंक शकता किंवा गाडयेचो टायर पडून गाडी टायर फुटपाक शकता आनी ती खंय सायडी मारून कोणी मरूंक शकता. त्यानंतर PWD डिपार्टमेंटान एक चमत्कारूच केला. हांगा बॅरिकेड्सगान रोड ब्लॉक केला आनी हांगच्यान खंयच्यान तरी डांबोरान घाला इल्लो घाला आनी तोय बी कंप्लीट केलो ना. तुमी पळोवपाक शकतात हांगा इनकम्प्लीट आसा. हे इनकम्प्लीट कित्याक उरले काय, खुबशे लोक घर बांदता रेडीन पयशे उरनात आनी पयशे नासतना घर बांदता इल्ले इल्ले करून बांदता कारण पयशांचो प्रॉब्लम आसा म्हूण. PWDक लाखांनी रुपया रोड टॅक्स येता पूण ही परिस्थिती पळयात. हांगा इल्लोसो डांबोरान घाला आनी हो कितले दीस उरतलो तो कळना. 13 तारखेक हो डांबोर घाला म्हूण आयकलां पूण हो आतां कितले दीस उरतलो हाचो प्रश्न ताणें खरें PWDन दिवपाक जाय. कारण PWD इंजिनियरा कडेन टॅक्नॉलॉजी ना काय कितें असो आतां लोक प्रश्न करतात आनी हो डांबर घालतनाच आनीक एक कडेन अशीच परिस्थिती जाल्या पूण थंय डांबर घालना हांगा हाडटना सोंपलो काय कितें अशें म्हण लोकांक प्रश्न पडला. हो रोड आसा तो माशेंच्यान काणकोण वता पळय हाजे बी पळय रोड दिसतात पळोवपाक शकता तुमी. पूण हें ताणें रिपेर केलें ना. इल्लोसो डांबरान घाला हाजे वयल्यान आमगे परिस्थिती बिकट जाली आसा काय कितें काय करपाक जाय म्हूण करतात असोय बी लोक आतां प्रश्न करतात. येता गाडी राव. हो आमचो 4 लेन हायवे माशे टू काणकोण आनी हाजी परिस्थिती डे बाय डे बिकट जायत आसा. पर आमी इन गोवाचेर एक न्यूज हायलायट करून दाखयल्लो की व्हडलो ब्रिजार फोंड पडला आनी तो पयर PWDन एक्शन घेवन फोंड आसा तो पुरवयलो पूण फोंड पुरवयला आनी थोडोसो डांबरान घाला फुल्ल कंप्लीट पुरवयलो ना. PWD डिपार्टमेंटा कडेन फोंड पुरोवपा खातीर पयशे ना काय डांबर कमी आसा असो म्हूण लोक प्रश्न करतात. त्या बरोबर आतां ऑपोजीट सायड पळयात पळय हो सगळो आमचो शिमिटाचो बेतो घालूचो गेला आनी दोनी हे जॉयंट ह्या जॉयंटा मदीं कशें ओपन जाला पळयात. हे रोड दिसताय पळय हे सगळे रोड दिसपाक लागल्यात आनी हे रोड दिसता पळय इतले घालता आनी हो ब्रीज केन्नाय पडपाक शकता अशें म्हूण आतां लोक उलयतात. त्याच बरोबर आतां हांगच्यान लोक वचपाक पसंत करनात, वड रोडांतल्यान वचपाक पसंत करतात कारण हो जर ब्रिजार प्रॉब्लम जायत जाल्यार आमकांय प्रॉब्लम जातलो अशे लोक वचपाक सोदनात. पण PWD मिनिस्टरान सांगलां की जे सबस्टँडर्ड काम जालां आनी जे इंजिनियर फिल्डारान काम करतात ताचेर AE JE कोण आसा ताचेर आमी कारवाय करतले म्हूण. पूण खरेंच कारवाय करतले काय कितें असोय बी लोकांक मोठो प्रश्न पडला. त्याच बरोबर लोक आतां मागतात की हो ब्रिज आसा तो जातले बेगीन रिपेर करात ना जाल्यार हो स्टॉप तरी करात कारण लोकांक हांगच्यान वचपाक आतां एक नमुन्याचो भंय दिसपाक लागला. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार काणकोण.